स्पीकर सर, आता आमी खूप इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे टुरिझम आमी म्हणटा आमचो बॅकबोन आसा आनी हेकाच लागून आयज गोंयची जी उदरगत जावपाक जाय जाल्यार इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय हेचेर हातभार लावपाची गरज आसा. पण आमकां आयज आमी पळयता खूब जाण म्हणटा आनी टुरिझमाचे स्टेक होल्डर जावं तेंचे आमदार टुरिझम एरियेंतले खुबशे आमदारांनी आयज उलोवन दाखयल्ले आसा की टुरिझम डिक्लायन जाता, टुरिझम सकयल पडला आनी कितलेशे रिव्ह्यूज आनी डेटा येयल्लो आसा. पूण पयलो हांव उलयता आसतना आमच्या मतदारसंघाचे उलोवन सांगपाक सोदता की आमच्या मतदारसंघात हेच्या पयलू जो इश्यू जाल्ले ते आमी काडलेले आनी बेजीक नेसेसिटी जे टुरिझम सेक्टरान जाय जावं आमचे बीच आसा, शिरगांव बीच आसा, आगासायम बीच आसा, जावं बांबोलीम बीच आसा, हेंकां बेजीक जो नीड्स आसा तेच नीड्स पुराय जाल्ले ना. फॉर एक्झाम्पल टॉयलेट ब्लॉक आसा, चेंजिंग रूम आसा, शावर रूम आसा, पार्किंग फॅसिलिटी आसा, अशे कितलेशे हे आसा. प्लस आमी आमचो प्रपोजल्स घातलेलो तितून आमी मागलेले की जो बुश कटिंग जावपाक जाय, बेजीक जो आसा बुश खंय बुशीस जाल्ल्यो आसा त्यो कट जावपाक जाय, सारकी प्रॉपर वे वचपाक जाय. सो अशे बेजीक नेसेसिटी आसा ह्या आमच्या बिचांचेर जाल्ले ना. तशेंच लायफ गार्डांक थंय रावपाक जाता. फॉर एक्झाम्पल आमचो आगासायम बीच आसा, आगासायम बीचार लायफ गार्ड आसा, ते बाबडे झोपडी कशी घातल्या तेंच्यान बेश्टे हें घातल्या आनी पावसान ते उडोवन वयता, ते मागीर थंय रावना, ते फाटीं वयता. सो थंय तो लायफ गार्डांक तेंचो जो कंटेनर आसा तो कंटेनर घालपाक जाय आनी बाकीच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्योय थंय प्रोवायड करपाक जाय.